फोन मारून मला वाजून गटार दांडेलमध्ये रस्तो मेळपाक जाय मिटींग ते नाही एवढे मागीर काय मला 5-6 भायर जाल्ले मिटींग पण येताले पळय न्हू लास्टचे थंय मला जेवया लेट जालो थंय पण ताका म्हणटा डायबिटीज म्हाका मुतपा जाय म्हणटा इमिडिएटली मुतपा जाय म्हाका मुतपाक थांबूंक जाय दांडेले भितर आसता हांव थांबपा पळय तोय सगळो हांव मुतपा मुतान देला हातूंतलो ताका 2 फोन आसता एक हातूंतलो फोन पडलो न्ही आनी तसोच दवरलो मुतलो भितरल्यान तो फोन काडपाक गेलो तेन्ना तुजें कोणी हात म्हाजो दिसता म्हणपा लागलो बटन लायलो गाडी येता आसतना तो येलो अनकॉन्शियस जालो त्या गाडयेन घातलो भितर आनी तुकाच फोन केलो हांवें भावाक काडून हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक फोन मारलो मागीर ते सांगार येयले एम्बुलन्स घेवन म्हळ्यार हांगा यो पळय मोल्यार कडेन कितें तो मरे मदीं वाटेक भेल्या मरे मदीं डल जावपा लागलो सारको डल जावपा लागलो ब्लॅक जावपा लागलो मागीर आनी पावस पडटा म्हळ्यार गाडी फास्ट पडटा आनी थंय गाडी ओवरटर्न जाली सो ते मातशें टायम गेलो ना थंय कोलॅप्स जालो दोगां तुमी गाडयेन बसयल्ले गाडयेन गाडयेन बसलो म्हणजे गाडी कडेन हांव मुत्तालें न्ही गाडयेन थंयच आसतालें थंय ताका अनकॉन्शियस चक्कर हांव म्हणटा फकाणां जाता कितें करतलो मागीर म्हणपा ताका तसो दवरलो आनी सकयल येलो मागीर मोल्याक मागीर आमी मोल्याक मुखार येयले आनी मागीर ताका शिफ्ट केलो बाय दॅट टायम ताका वयता म्हाका चड कसलो हे बीन तुवें पयलो खोबरो फूल ब्लॅक आउट न्ही तो काळो कसलो एक्झॅक्ट अनमोड काय ना अनमोड आसा आमी गेले म्हणटा मागीर दांडेलो वचपा रस्तो आसता भितर आसता थंयच्यान आमी येवन वयर वटल्याक जेवतले म्हणाले कितें टायमींग कितें जाल्लो टायमींग अरावंड 1 बिहायंड अरे येत ना जाली काय वयत ना येत ना घरा आमी हांगासर 5 कितें गेल्ले आनी येवन म्हणल्यार घाई म्हणल्यार रातची येवपाचें अशें कितें म्हणल्यार काम आसलें कितें म्हणटालो ना तशें काय नॉर्मली आमी थंय गेले म्हणटकीर आमी थंय रावपाक वचनासले न्ही हां म्हणल्यार येताले तुमी अशें सोदचे न्हू थंय कोणाक मिटींग करपाक गेलो कोण फ्रेंड आसलो आनी कितें गाडयेन कितें बरें उठयलें अशें तुमी वचत आसताले हे कितें पयलेच फावट हे पयले फावटी पयलो दांडेली गेलो तो आनी हांव पंगडा आसलो तो थंय गेलो हांव तुका हें दाखयलें ताणें खंय चावलो तो दाखयलें तेणें खबर पण तुका कळ्ळें तेकाच खबर म्हाका खबर हांव हॉस्पिटलांत तेन्ना तेणें म्हाका कशें केलें तेन्ना एक मनीस दुखून पडलो तोंडांतल्यान फेस ब्लिडींग बी काय ना गुंड बी काय ना तशें कांय ना म्हाका मागीर हॉस्पिटलांत ताणें म्हणलें की ताका नेक बायट म्हणून तो मरे निवळ जालो आतां पोस्टमॉर्टमाक हें केलें भाव गेला कौतूक गेला मडगांव आमी तुमी थंयचें काम करून रिटर्न येताले तूं एकल्यानूच ताका गाडयेन घालून मागीर हाडलो पूण दांडेलीच्या रामनगर लागीं आसले मदीं हेल्थ सर्वीस काय ना आनी वयल्यार रेंजूय ना आनी रेंजूय ना आनी पावस पडला तूं थंय गेलो जाल्यार तूं बेळगांव हॉस्पिटल फॅसिलिटी जाली सो एटलीस्ट हांगा कितें आमी गोंयान बरो म्हणटा कितें जालें आनी ताच्या भावाक फोन मारलें गाडी घेवन यो सो म्हाका तो मारलो एम्बुलन्स येयलो ऑक्सिजन तूं लावलो डायरेक्ट मोल्या व्हरून येयलो मागीर घेवन मोल्याच येयलो मागीर थंयच्यान मागीर 108 मागीर थंयच्यान 108 ते घेवन आयले शिफ्ट केली पण तेन्ना सुद्दां मोल्या पावले तेन्ना यू वर स्टेबल ऑर स्टेबल नासलो स्टेबल म्हणल्यार वाटेर बाबा उदक बिदक कितें मागलें गाडयेन तशें काय ना स्टेबल नाशिल्लो तो ऑलमोस्ट मागीर उलोवपाक तें उलयता तो उलयलो तेन्नाच बसलो तेन्नाच गाडयेन आपणाक दिसता म्हणून मागीर कांय घरां कितें न्ही सो तो जेन्ना मागीर जाम जालो जाल्यार म्हाजेर प्रेशर येयलो आतां रेंज ना न्ही म्हाका केन्ना गाडी सकयल रेंज जास्त हांकां फोन मारचो पडलो मागीर अभी म्हणटाक पावलो मागीर अभीक सांगलें तूं हांगा घराचो गाडी फोन आसा आनी एम्बुलन्स घेवन थंय अशें जालें मागीर ते सगळे भायर सरले आनी ते मागीर ते थंयच्यान मागीर तेंच्यांनी हॉस्पिटलांत हाडलो 2 सुमार थंयच्यान भायर सरले तुमी देडा देडा आनी हांगा हॉस्पिटलान गेला पळय कोण डेट ते मागीर तेन्ना मागीर आमी सगळे हाडले न्ही एम्बुलन्स सगळे अशें पण हें जावना म्हणटा सेफ जावना बरो फ्रेंडा मिस करता सामकें बरो फ्रेंड म्हणजे परस
जीव म्हळ्यार कित्याक ताणें म्हाका सदांच पयला तूं वांगडा कोविड टायमा वयल्यान तुमकां सामको जीव म्हणपा कारण कशें सांग तूं आतां मम्मी कडेन फेस करूं शकना मम्मी म्हणटा केतना वचना तूं आसा थंय केतना वयता आवय कितें सांगो आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं वचना म्हणून भंयना आनी हांव कांयच करूंक शकलो ना आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हें चड दूख हांव म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची इच्छा आसली ती आज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाजें तशें सगळ्यात वायट दीस ना तुमकां पळयलें सामकें तेजे वेळेस सामकें आणि शेवटी तुझ्याच वांगडा आसलें ना त्याला आनी तेणें म्हाका केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करूं हें कितें केलें तें म्हाका केन्नाच आमी तें सगळें उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो ना तितलो आमी हें आशिल्लें पयस दिल्ली वचून येयले दिल्ली आसले आमी दिल्ली आसले दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे गेलो मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली सो हांव तेजो भुरगो दिल्लीन वांगडा थंय वयता तें हांव सगळे जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा फोंडेकार बरोबर सगळें गोंय भर लॉस जाल्लें सारकें न्ही केतन भाटेकर वचप हो एक बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जर येदो व्हडलो लॉस डेव्हलप जावपाचें आतां म्हणजे कशें जाता पूण आमी केतनाक एक बरें फोंडे डेव्हलप करतले हे हितून पळयताले आनी प्रत्येक ज्या मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें एक फोंडेकारांचो लिडर अशें म्हणून एक बरो लिडर खूब आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो मनीस ना केन्ना म्हणून हांव जास्त सोडली तेका सगळ्यांक पावपी म्हणून सगळ्यांक पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जालें जाल्यार तेका आमी कांय करूंक शकले ना ती एक मोठी आमकां म्हणजे मागीर उरतय मरे तेका आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसता न्ही आयज आशिल्लें आयज आशिल्लें म्हाका ते पोस्टपोन जाला कितें खबर ना तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम कितें जालें आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टायम जावपाक तो बोलो आसा तेच कपड्यांनी यो आमी मुकोम यो सो म्हाजें तशें तूं आतां पयलीं काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं येयन जाल्यार आपूण एकटो वचून ताका खबर आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव ताका केन्ना एकटो सोडूं म्हणजे आमचें खबर आहा कशें कितें बॉन्डिंग एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो खंय सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें तेणें इतलें केलां की देवान ताका कसो व्हरपाक इतलें देवाचें तेडे हांव एक ताज्या गाडी भले श्लोक म्हणटालो म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑरेटर सारको बरो पर्सनल लिडर जावपा ना गोंया फोंड्यान न्ही आनी गोंयान जावपा ना हें तुमकां हांव ठामपणे सांगता बरो ऑरेटर सामको आमकां एक बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तुजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्ना टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतली तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालें हांव कांय करूंक शकलो ना म्हणून म्हणटा मम्मी वांगडा ना तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूंक शकलो ना म्हणजे सिच्युएशन तशें नाशिल्लें नाशिल्लें देवान दवरपाक जाय फोंडेकाराक दवरपाक जाय